आयज आमची गांवांक पिगरीची इन्स्पेक्शन आसलें आनी इन्स्पेक्शनाक पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, हेल्थ डिपार्टमेंट, वेटनरी डिपार्टमेंट, काली पंचायत आनी उरले सगळे मंडळ जे आसा निर्वाचित सरपंच बबन गांवकर हे तेंचे मंडळ सगळे येयल्ले आनी आयज इन्स्पेक्शन जेन्ना जाता तेन्ना आमकां सगळ्यांचा मेन सपोर्ट मेळ्ळो म्हणून तो आमदार आलो. जेन्ना पोलीस येयले सगळे येयले लोकांक खंय तरी भंय दिसलें की आयज कितें जावपा आसा कितें जाता काय म्हणून. पूण जेन्ना आमदार खुद हांगसर इन्स्पेक्शनाक येयलो तेणी पयलीं म्हळ्यार जे ऑथॉरिटी जे येयल्ले हांकां तेणें कशें कितें करपाक तें मेन तरेन सांगलें आनी आमकांय खंय तरी सांगलें की लोकांक आश्वासन दिलें की तेण हो इश्यूज आसा तो आपूण CMा फुड्यान वयतलो, CMा फुड्यान वचोन हो इश्यूज आसा आपूण योग्य रितीन सॉल्व करतलो. जेन्ना आमी ते इन्स्पेक्ट केले तेन्ना खरेंच आमकां आंगार काटी फुल्ले म्हळ्यार अशी वीट येयली की पांय सुद्दां घालपाक आमकां वीट येताली. कित्याक कारण डुकराचो वेस्ट जो आसा हो ओपनली सगळे आनी वेस्ट इतलें आसा की त्या जाग्यार खंयची सायडीच्यान म्हणून ही येदोळी एरिया जी आसा पिगरी आसा, पिगरी सगळी सायडीच्यान सरावंडींग सगळी एरिया जी आसा वेस्टान भरले कडेन आसा. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे ऑफिसर आसा आनी जेनिफर फॉर्म हेजो रिप्रेझेंटेटिव्ह डॉक्टर सांगता हे ट्रिटेड वॉटर आमी हांगासर सोडले आसा. खूब अशे नळ केल्ले आसा तेणी पायपलायन करून हे ट्रिटेड वॉटर सोडले आसा. हे ट्रिटेड वॉटर काय किती वॉटर ते गोवा हेडे आमगेले गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक पळोवपाचें आनी हे डायरेक्टली नाला वयता. हे तेंगेलोच स्टेट हेजो जेनिफर फॉर्माचो डॉक्टराचो हे आनी हे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा ऑफिसर येयल्ले आसा तेणी हे सारकें हँडल करून घेवचें आनी हेजेर फोटो घेवचो, व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करचें आनी हो पळय परत नाला आसा हो सेकेंड हे पळयता ते तुमी 1% आनी 99% आहा ते पिगऱ्या थंय आसा. अशेंच ते ट्रिटेड करून सगळ्या वाड आसा पळय नाला आसा ते सगळे ट्रिटेड करून सोडले आसले. हे जर चवथी पयलीं जर हेजी जर कितें कारवाई जर जायना हे सगळी जर हांगसरल्या एक तर शिफ्ट जायना कितें जायना जाल्यार मागीर दिसा आमकां लोकांक चवथी गणपती ते पुलाक न पायता आमी मागीर गव्हर्मेंट ऑफिस जे आसा हेंचे दारां व्हरोन दवरपाची पाळी येतली. कित्याक पुलां जर जेन्ना आमी देंवता जाल्यार ते कोण देंवला गणपती पावपा देंवता पळय तेका त्या मनशाक वास मारता. आतां आमी हांगसर इन्स्पेक्शना जेन्ना भोंवले इन्स्पेक्शना भोंवले म्हणल्यार हय पळया आमकां आजून कपड्या सुद्दां वास मारता असली आमगे परिस्थिती. म्हणटकीर आमदार जो आसा हेणी खंय तरी आमकां पयलीं सुद्दां आश्वासन दिल्लें आमी ताका वचून मेळ्ळे तेणें आमकां आश्वासन दिल्लें की आपूण हेजो खंय तरी तोडगो काडटा म्हणून. आज तो प्रत्यक्ष हांगसर येयलो आनी तेणें आमकां एक आश्वासन दिलां की हेजे जाता तितलें बेगीन सोल्युशन काडटा म्हणून. Like, subscribe, and get notified.